नमस्कार. एकलो मेल्यार बरो अशें हांव तरी केन्नाच चिंतचो ना. दुस्मानाच्या बाबतींत पसून चिंतचो ना, तुमी चिंतचे ना, कोणेच चिंतचे न्हय. मागीर अशें कित्या खातीर म्हणलें? स्टँड पॉयंटाच्या ह्या कार्यावळीचे हो माथाळो कित्याक? ही इच्छा न्हय, हें विशफूल थिंकींग न्हय, उलट प्रार्थना की कोणूच मरचो न्हय. बट येस, डेस्पेरेट थिंकींग. डेस्पेरेट थिंकींग कसलें? जें कितें चल्लां ताजेर डेस्पेरेट थिंकींग. की आमी सगळे स्थिर स्थावर जाल्ल्या भशेन जे वागपाक लागल्यात, तातूंतल्यान जाग्यार येतले कोण तरी मरतकच ताचे पयलीं जाग्यार येवचे ना. पॉझिटिव्ह केसीस मेळून गेल्यो 7, जाले आमी सालवार. आयली 1-2-4 मरणां, पूण ती बी नेगेटिव्ह थारली. अजून पर्यंत प्रश्न चिन्ह आसात त्या बाबतींत, पूण तरीकय ऑफिशियली आमी धरया नो, नॉट अ सिंगल डेथ. पूण अशें म्हणून सरकारान रिलॅक्स करतकर आमी जाले सुसेगाद. ही इतल्या खातीर ती सरकारान करपाची गजाल न्हय, ऑथॉरिटीसांनी करपाची गजाल न्हय, पुलिसांनी जाग्यार घालपाची गजाल न्हय. पूण शेवटी पुलिसांनीच जाग्यार घाल्यार कळटलें काय कितें? शेवटी काल मुख्यमंत्र्यान पत्रकार परिशद घेतना एक गजालीची जाणीव करून दिली. पयलीं ती पळयात, मागीर हांव मुखाल्लें कितें तें सांगता. कितल्याशाच जिल्ल्यांनी आमच्या सायडीक आशिल्लें कर्नाटक राज्य आसा, थंयसर आशिल्लो दावणगेरी ह्या जिल्ल्यांत पूर्ण ग्रीन झोन आशिल्लो. पण एकाच दिसाक जर 25 केस पॉझिटिव्ह येता आसत जाल्यार ह्या निर्णयाचो आमकां एक भंय जो आसा हो कायम आमच्या मनान आसतलो. त्या खातीर सगळ्यांनी अशा बाबतींतलें सहकार्य करप हें गरजेचें आसा. People and motorists were seen moving freely in Davangere district, which has now been promoted to green zone. People thronged market and grocery shops in large numbers, but social distancing was thrown out of the wind, and this comes as no surprise. Huge number of people were seen jostling at Taluk office to get their work done. Even cloth and jewelry shops have been opened in the district. However, wine shops, cinema halls and malls are also closed. 21 new COVID-19 cases have been reported from Davangere. This is what the Davangere DC has said. Davangere DC Mahantesh, when he was addressing the media, he has gone ahead and informed about the new cases being reported. Total number of cases in Davangere has risen to 31. 330 people were tested for COVID-19 in the past 3 days, is what Mahantesh Bilagi, the DC from Davangere, has said. मुख्यमंत्र्यान उदाहरण दिलें दावणगिरीचें. दावणगिरी आमकां तशें पयस न्हय, एक 300 किलोमिटराचेर. पूण दावणगिरी 300 किलोमिटराचेर लागीं कोरोना पावलो हो ताचो अर्थ न्हय. दावणगिरी हो भाग ग्रीन झोना भितर आशिल्लो. 1 म्हयनो हांगा एकय केस सापडली नाशिल्ली. लोक सुसेगाद जाल्लो. ते पळयतकर तुमकां दिसलें आसतलें तो बाजार खंयचो, दावणगिरीचो काय गोंयचो. ते मार्केट खंयचें, दावणगिरीचें काय गोंयचें. ते रस्ते खंयचे, ते दावणगिरीचे काय गोंयचे. अशें दिसपा सारकी ती सगळीं चित्रां आसात. कारण हेंच चित्र सद्याक सगळ्या गोंयच्या रस्त्याचेर मार्केटां भितर दिसपाक लागलां. आनी थंय एक नर्सीक पॉझिटिव्ह सापडलो. तातूंतल्यान आनी 21 टोटल 20 केसी तयार जाल्यो. आनी सद्याक तो संपूर्ण भाग जो आसा दावणगिरीचो कर्नाटकांतलो तो ग्रीन झोनांतल्यान स्ट्रेट रेड झोनाचेर पावला. देखून चीफ मिनिस्टर सांगता की सावध जायात, सादूर जायात, लक्षांत घेयात. ताज्या की फुडली गजाल आमकां सामकी तेखून ती म्हणजे सिंधुदुर्गाची. हें पळयात, महाराष्ट्रान जेन्ना पयर लिस्ट उक्ती केलें तेन्ना त्या लिस्टां भितर सिंधुदुर्ग पळय सकयल आसा ग्रीन झोना भितर. ह्या ग्रीन झोना भितर आशिल्ल्या सिंधुदुर्गा भितर कितें जालें? ही 2-3 दिसां पयलींची गजाल. त्या सिंधुदुर्गा भितर एकटो आंबो घेवन कोण तरी गेल्लो. मुंबय आंब्याची गाडी घेवन तो येतना कोरोना घेवन आयलो आनी थंय परत स्टार्ट तो सापडलो. आनी आतां सिंधुदुर्गाचो डिस्ट्रिक्ट ग्रीन झोनांतल्यान रेड झोना भितर.
थंय सिंधुदुर्गा भितर आंब्यांनी जालें. आमच्या गोंयांत हांगा डेली भाजी येतात, फळां येतात. आंब्यात न्हय बाकीची सगळीं फळां येतात. इतलेंच न्हय, ताज्याक मोठें गोंयचें भांगर ज्याची आमकां गरज ना ह्या स्टेजीचेर, पूण खंय तरी सरकारान सेंट्रल गव्हर्मेंटान एक फतवो काडिल्लो आसा, आदेश दिल्लो आसा, ताजो फायदो घेवन मीन आनी मँगनीज आनी कितें सगळें वेवस्थीत येत आसा भितर आनी तांची तपासणी कोण करना. ही अशी परिस्थिती आसा आनी ह्या परिस्थिती भितर गोंय आतां आसा, जंय आमकां दिसता आमी सुसेगाद जाले म्हणून. सुसेगाद जाले काय कितें पळयात, कितली सुसेगाद आसा ती आमी. हें पळयात, हें दिवचलचें मार्केट. आतां तुमी म्हणटले हें मार्केट जें आसा, ह्या मार्केटा भितर हे आसा ते मायग्रंट लोक, ते आयकना तशें. जाल्यार हें पळयात, हे कोण? हे मायग्रंट तरी दिसनात पळोवपाक. हे मडगांवचें पळयात. मडगांवां हांगा मायग्रंट भरिल्लो, अक्षरशः भरिल्लो. फक्त भायर वचपा खातीर ताका लागून तांणी गर्दी केल्ली आनी ती गर्दी जाग्यार हाडपूय कठीण जाल्ली. आतां तुमी म्हणटले परत ते मायग्रंट, तांकां कळना कशें. मागीर हे मडगांवचें न्यू मार्केट पळयात. ह्या न्यू मार्केटांक 2 दुकानाच्या मदल्यान वचपाक पसून 1 मिटराच्या कमी अंतर आसा आनी थंय आमी कशे बिंदास चलता ते पळयात. थोड्यांच्या तोंडार मास्क बसून नात. अशे तरेन सगळे लोक आयल्यात. आनी ही पळयात आयची विज्युअल्स म्युनिसिपालिटी मुखावेली. म्युनिसिपालिटी मुखार पळयात लोकांची कशी गर्दी. थंय कोण ऑथॉरिटी आसा, कितें आसा कांय खबर ना. कोण तांकां पयसूय दवरना. जाणटे बसून आसा हातूंत भितर. आनी ही फेरी रासयची, ह्या रासयच्या फेरयेचेर कोण म्हणटलो ह्या दिसांनी लॉकडावन आसा. ही फेरी पळयली जाल्यार ही पळय, यो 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 कुशी सर रे, कुशी सर, तूं घुस भितर, तूं घुस भितर, हाका घुसयता, तिका घुसयता. अशे तरेन ह्यो फेरयो चल्ल्यात. आनी हें पणजेचें पळय बस स्टँड. ह्या बस स्टँडाचेर पळय बशी भितर 50% लोक, एकटो एक सिटा फाटल्यान बसतलो. चडटना सगळे एकामेकांक घुसडीत चडटले. आनी आतां हें फिश मार्केट ओपन केलें जाल्यार ह्या फिश मार्केटा भितर कोण? सगळें डिस्टन्स दवरून फिश मार्केट पणजेचें ओपन केलें जाल्यार तातूंत भितर नुस्तें घेवपा खातीर सगळ्यांत पयलीं सिनियर सिटीजन्स. सांगलां सेंट्रल गव्हर्मेंटान MHAन गायडलायन काडून जाणटेल्यांनी भायर सरचें न्हय म्हणून, 10 वर्सां सकयल्यांनी भायर सरचें न्हय म्हणून. ताजे शिवाय जे कोण दुयेंती आसा, डायबेटीक आसा, हार्ट पेशंट आसा वा प्रेशराचो मनीस आसा, तांणी भायर सरचें न्हय म्हणून सांगलां. तरीकय बिंदास नुस्त्या खातीर. ही अशी परिस्थिती चल्ल्यार कशी जातली? आज पणजेच्या महानगरपालिकेन पणजेचें मार्केट ओपन केलें. सगळी वेवस्था करून भायर सगळे सारकी सगळे मार्क करून भायर सरून हें ओपन केलें. जाल्यार हे पळयात, हांगा पुलिसांक येवन सांगची पडटा फाटल्यान सर, फाटल्यान सर, नाजाल्यार तो मुखारच सरता. म्हाका अजून समजना एक गजाल. जशी आमी एक गाडी ते खंय चलयतात, कित्या खातीर तें म्हाकाय अजून पर्यंत कळ्ळें ना. तशे तरेन बंपर टू बंपर. तशें हांगा लागीं जर गेली जायत जाल्यार हांव बेगीन पावतलो ना. तो मुखाल्लो मनीस वतकच हांव वतलो. जाल्यार तो वतलो जाल्यार हांव तें डिस्टन्स कित्याक दवरना? तें डिस्टन्स हांव म्हजे खातीर दवरता न्हय. मागीर तें हांव कित्या खातीर दवरना? आनी हाजेर आतां मडकयकारान सांगलां, तातूंत भितर ताची चूक ना. पळयात, उदय मडकयकार नगराध्यक्ष, महापौर जो आसा पणजेचो मेयर, ताणें कितें सांगलें तें. मार्केट आमी इतके त्रास करून धुता, परत आमी काल सगळें सॅनिटायज केला, धुला आनी आतां इतके जाले म्हणून तो चुकलो थंय. ताका लास्ट वॉर्निंग दिलें आमी. बंद करपाक टायम लावला, पूण कोणाच्या पोटार आड येवचें न्हय म्हणून हांवें ताका लास्ट वॉर्निंग दिल्या. पूण हें परत हें सर आमी खपून घेवपाक येना. तर परत चुकता सापडत आमी सरळ तरी शॉप सील करतले. फाटीं फुडें आनी कांय पळोवपाचें ना. तेन्ना शॉपकारांक विनंती करता, मार्केट चालू केला, शिस्तीन तुमी दवरा, बंद करपाचें आमचेर पाळी हाडनाका म्हणून. कितें चुकलें उदय मडकयकाराचें? लोक मागतात म्हणून तांणी सांगलें चल धंदो जावं दी, पूण लोकांनी बरे भशेन वागचें. पूण तें वागना जाल्यार आपल्याक परत बंद करचें पडटलेंच. आनी ही बंद करपाची परिस्थिती आमीच हाडटले. ह्या सगळ्या गजालीचेर सगळ्यांत चड अस्वस्थ जाल्यात ते दोतोर. आनी तातूंतलो आमचो एक लागींचो इश्ट दोतोर, जाका सामाजीक भान आसा, जो समाजात कितें जातलें हाचे बद्दल सदांच चिंतून तडफडत आसता, तो डॉक्टर ऑस्कर रिवेलो. ऑस्कर रिवेलो कितें सांगतात पळयात. हॅलो. आमी म्हणटात पळय कोरोनाचें घेर्र चल्लां, कोवीड वॉरियर्स म्हणटा आमकां दोतोर. वॉरियर्स जाय पळय तेन्ना वॉरियर्स, जाय पळय तेन्ना चोर आनी फटींग सोड. सो हें समज घेर्र जाल्यार
कित्याक गॅर्रान समज हें गॅर आशिल्लें जाल्यार एक झूज आशिल्लें जाल्यार इंडियो पाकिस्तान वॉर आशिल्लो जाल्यार आनी समज पाकिस्तान आमचेर बॉम्ब मारपाक सोदताले आनी आमकां एक आदेश दिल्लो की सगळी लायट बंद करपाची पळय 1971 म्हाका याद जाता सगळ्यो लायटी बंद करपाचे म्हणून सो दॅट द एनिमी डजंट सी दॅट गोवा इज अ टार्गेट ऑर द सिटी इज अ टार्गेट एंड सो देफॉर कॅनॉट बॉम्ब इट बिकॉज देर आर नो लायट्स. सो जर आमी हुशार आशिल्ले जाल्यार कोण लायट घालता आशिल्लो म्हाका वाचपाक जाय म्हाका टी व्ही पळोवपाक जाय म्हाका म्हाजें इंटरनेट पळोवपाक जाय सो लायट घालपाकूच जाय सो बॉम्ब पडूं न्ही पूण लायट ऑन जावपाक जाय. सो तशेंच करतात आमी आतां एज इफ कोरोना व्हायरस गेलें आमी जिखलें गॅर आसा पळय तें जिखलें एक कोरोना व्हायरस ना हांगा आमी परत जाय पळय तें करया. सो हें सामकी गंभीर परिस्थिती कित्याक वी आर इन द ग्रीन झोन इट टेक्स वन केस एक केस जाली जाल्यार आमी परत ऑरेंज झोनान वता. ऑरेंज झोनान गेले जाल्यार सगळें परत बंद पडटा सगळें परत एक 40 दीस आमी काडले पळय तशें परत तसोच पेनन्स जातलो परत घरांत वचात परत जेवण ना परत दूद ना परत फळ ना परत खरोच लॉकडावन परत तुमची बिझनसां सामकी बंद. सो वी हॅव टू बी डिसिप्लिन्ड. हें फक्त परत सांगता हांव सरकाराक कितेंय गाळ्यो घालात तुमी टायम मेळटा पळय तेन्ना पूण ह्या बाबतींत ही जबाबदारी आसा पळय ती आमच्या नागरिकाचीच जबाबदारी आसूंक शकता. वी हॅव टू बी सेल्फ डिसिप्लिन्ड. वी हॅव टू टेक दिस as a responsibility of each and every one of us. फक्त गरजेचे गरज आसल्यार भायर सरता जाल्यार कितें एक्सरसायज करता पळय तेन्ना जॉगिंगाक वता पळय तेन्ना कीप युअर सेफ डिस्टन्स मास्क आसपाकूच जाय आनी गर्दी करपाची गरजूच ना. एक म्हयनो आमचे प्रमाणे एक म्हयन्याक जर समज अशेंच चल्लें जाल्यार वी शूड बी आउट ऑफ द वुड्स बट डोंट स्पॉयल इट बाय गेटिंग बॅक even one case of coronavirus in the state, going back into the orange zone, back into the red zone, back into the panic, back into the lockdown, and back into the madness again. So, माझी ही एक अपेक्षा आसा की फक्त लोकांची न्ही पूण सरकार स्पेशली पुलीस ह्या 40 दिसांक तुमी बरें काम केल्लें खरेंच बरें काम केल्लें. देर वॉज सम कायंड ऑफ डिसिप्लीन चॅकिंग वॉज टेकिंग प्लेस. माझी एक अपेक्षा आसा की पुलिसीन परत अशेंच करचें म्हणून मातसो दाण्याची गरज पडटा. दाणो म्हणल्यार सामकी मारपाची गरज पडना पूण मातसो तो दाणो दाखोवपाची गरज पडटा. आमी गोंयकार तसले आमी देशवासी भारतीय लोकूच तशे मातशी इनडिसिप्लिन्ड आमी आनी ह्या बाबतींत तर आमची डिसिप्लीन इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. नाल्यार हें कोवीड वॉरियर आमकां म्हणून त्याची फकाणां न्ही. जर समज तुमी अशेंच केलें जाल्यार आनी मागीर आमचेर ती फुलां घालून आनी ताली आनी दिया पेटोवन कांयच फायदो ना. तुमी असलें केलें जाल्यार सगळ्या लोकांक तुमी परत पेरिगान घालतात म्हणून. सो हात जोडून मागता कीप युअर सेफ डिस्टन्स यूज युअर मास्क गेट आउट ओनली इफ इट इज नेसेसरी. वन मोर मंथ हॅव अ लिटल बिट ऑफ पेशन्स. आयकल्लें डॉक्टर ऑस्कर रेबेलोन सांगिल्लें खंयचोय दोतोर असली दुयेंसां जावं दी आनी आपल्या गिरायक येवं मागतलो. हांगा लोक कितें जातले ही परिस्थिती दोतोरांक कळटा लोक अशे तरेन वागतकर कितें जातलें तें. प्रश्न स्वताचो वेवसाय चलपाचो न्हय प्रश्न हें जग चलपाचो आनी हें जग वेवस्थीत चलपाक जाय जाल्यार आमी सादूर रावपाक जाय. दोतोरान सांगलें डिस्टन्सींग कित्या खातीर गरजेचें आनी आमी हें परत सांगतात. आमी मास्क जें घालतात तें मास्क ऑफकोर्स आतां स्वता खातीर मास्क घालप गरजेचें जालां पूण म्हजी खोकली म्हजी शीक दुसऱ्या कडेन वचची न्ही आनी दुसऱ्याक जावची न्ही म्हणून हांव मास्क घालतां. आतां हांव मास्क घालतां तो म्हज्या संरक्षणा खातीर घालतां पूण सोशल डिस्टन्सींग फिजिकल डिस्टन्सींग जें हांव दवरतां तें हांव म्हजे खातीर दवरतां दुसऱ्या खातीर न्हय. दुसरो कोण तरी आसलो जाल्यार तो एक सादारण 1 मिटरा भितर तो व्हायरस येता आनी पडटा मरता तो थंय मुखार प्रवास करपाक शकना हें सिद्ध जालां. म्हणून ते सांगतात 1 मिटराच्या चड डिस्टन्स दवरात जाल्यार आमी कोणी तरी तांणी केल्लें कंपल्शन तोडून परत तेकून रावतात. कसलो असलो खोस तेकून रावपाचो. मागीर तेकून रावले जाल्यार कितें बेगीन पावता ना पावना थो वतकरूच वचपाचो. मागीर कित्या खातीर डिस्टन्स दवरनात. पुढच्याच ठेच मागचाच शहाणा ही म्हण आमी आयकल्या. थंय आपटला दावणगिरीचो लोक थंय आपटला पळय सिंधुदुर्गाचो लोक भिलवाडा येदो व्हडलो इश्यू जाल्लो एक दोतोराक लागून
दावणगिरी भितर इश्यू जालो एक नर्सीक लागून एक पुरो एक 10 लोकांची गरज ना आनी तो एक खंय तरी कोण तरी आसत जाल्यार हांव जर ताका थंय मेळत आनी तें डिस्टन्सींग दवरलें ना विचार करात आज गोंयच्या बाजारांत आनी गोंयच्या रस्त्यांचेर जें कितें चल्लां तातूंतल्यान कितें जातलें तें हाज्या नंतर जर आउटब्रेक जर जालो जायत जाल्यार ह्या आउटब्रेकाक जबाबदार आसतले सरकार न्हय सरकाराक दोश दिनाकात हाज्या मुखार जर गोंयचें दावणगिरी जायत जर गोंयचें सिंधुदुर्ग जायत जर गोंयचें भिलवाडा जायत जर गोंयचें चायना जायत जर गोंयचें इटली जायत जाल्यार ताका जबाबदार आमी आसतले हें लक्षांत दवरया आनी आमी कितें करपाचें तें थारावया मोग आसूं दी.